सकाळी ती गाडी येवन म्हाका 5 जाण येयले आनी घरा कडेन विचारपाक लागले तूं मातशें यो रस्त्यार यो म्हणपाक लागले. रस्त्यार येयलो म्हणटकीर म्हाका ते गाडयांक बोल्लो तेमी भितर आनी धरून पूश करपाक लागले भितर. फोर्सफुली बोल्लो 5 जाण आसले. 12 वरांचेर 12 वरांचेर मागीर हांवें म्हणलें मागीर हांवें बोळ मारली म्हणटा लोक कोण येयले आनी लोकांनी मागीर काडून घेतलो. पूण आतां कोण म्हण कळना कोण म्हणटा ते म्हणटा तिजी गाडी मात्र हैदराबादची मनीस ते मोस्टली म्हाका डावट आहा ते म्हाजे बरोबर पयलीं एक पार्टनर आसलो त्रिनाथ राव म्हणून तेणी तेमकां धाडला. एक गुंड दिसता ते म्हाका पयलीं गाडयांक स्वर आसलो सगळो आसलो. मागीर गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी येवन म्हाका मागीर रेस्क्यू केलो तेंचे कडेन. पूण खंय व्हरता कितें आयडिया ना ते कांयच आयडिया ना तेंच्या गाडयांक कितें सामान आसलें कितें वस्तू आसल्यो कांयच कळना. सोरो बी आसलो गाडयांक सोरो भरलो आसलो. प्लस खंय व्हरता तेणें सांगताले. मागीर गांवच्या लोकांनी येवन मागीर तेमकां पुलिसांक फोन मारून तेमकां पुलीस स्टेशनाचेर घेवन येयले. आतां ते कितें खंयचेय जन्माचे कितें येयल्ले कितें काय एकल्यान म्हणलें तरी पूण आपल्या त्रिनाथान धाडलो म्हण. त्रिनाथ म्हणल्यार तो खोला बिचार बिजनस करता शेक्स हें करता म्हणटकीर तेजे कडेन मागीर मातशें डिस्प्यूट जाल्लो लास्ट 2 म्हयने पयलीं. म्हाका डावट आहा तेणी तेमकां धाडलो आसतलो तेणी धाडलाच बी तेंकां तेणी एकल्यान सांगलें म्हाका की त्रिनाथान धाडलो म्हणून. पुलीस केस बी तशें कितें जाला तुगेली तेलंगणा अशें कितें इन्फॉर्मेशन आसता? तेमी एक फॉल्स केस तयार केली थिंग तेलंगणा. फॉल्स एक केस तयार करून आपूण पुलीस म्हणून सांगपाक लागले पयलीं मागीर गाडया म्हणपाक लागले आमी पुलीस म्हणपाक लागले कंप्लेन आसा म्हणपाक लागले तुजेर. आनीक मागीर आतां पयल्या ती कंप्लेन बी सगळी बेश्ट तेंची तेतून सत्य काय ना. आतां तुवें कंप्लेन दिला न्ही काणकोण कंप्लेन दिला तेंची बेगीन मातशें पुलिसान तेजी कितें डिमांड आसा तुजो? डिमांड मेन एक्यूज त्रिनाथ म्हण आसा पळय ताका हिंगा हाडचो. तेणे ज्या मनशान धाडलेलें ज्या मनशान धाडल्या मनशान हैदराबादान ताका हांगा हाडचो. ते मागीर मेन सामको पुलिसां कडेन विनंती सामकी. हय म्हाका दिसता ही जी घटना घडल्या खूब डेंजरस अशी एक ही घटना घडिल्ली आसा. जो जयेश म्हण आसा ताका फोर्सफुली ताणें हाडून गाडया व्हरून आतां ते कितें करपाक सोदताले ताजे कडेन तें आमकां कांय खबर ना. पूण म्हाका दिसता की ह्या गांवांक आमच्या अशी आमी घटना घडपाक केन्ना दिवची ना. सो आमचे गांवच्या लोकांची एकूच मागणी आसा की जो हातून जो सूत्रधार आसा त्रिनाथ राव म्हणून जो कोण आसा हैदराबादचो ताका बेगिनात बेगीन हांगा हाडून ताजेर कितें तरी चवकशी करून हाजेर एक कितें तरी डिसिजन घेवपा जाय बेगिनात बेगीन अशें म्हाका दिसता. आनी पोलीस जाल्या पर्यंत तेंच्यांनी कायदो हातांत घेतलो कायदो हातांत घेतलेलो आसा. सो तांचेरय कारवाई जावपाक जाय तांचेर एक्शन जावपाक जाय सस्पेंड जावपाक जाय ते कारण ह्या तरेचें काम ते करपाक शकना हांगा येवन. ही गुंडागिरी टायप जाल्ली आसा. आमचे गांव आज दनपारचे जाल्ले कारणान कोण कमी लोक आशिल्ले घरा कडेन. सो अशें जर घडणूक घडल्यो ते त्रिनाथ राव म्हणटा आसा ताका इमिडिएटली हाडून पुलिसांनी चवकशी करपाक जाय. तांकां जे एक्यूज आहा तांकां अरेस्ट करपाक जाय. खोला केपें हांगा एक इन्सिडंट घडलो. हांगाचो एक बिझनेसमॅन जयेश पागी हाची घरा कडेन तेलंगणाची एक गाडी येयली. ह्या गाडये भितर 5 जाण आशिल्ले ते देंवले आनी ते कितें तरी उलोवपाक जाय भायर आपोवन हाडला आनी ताका गाडये भितर फोर्सफुली भरून ते घेवन वयताले. जेन्ना घेवन वयताले तेन्ना तेणें बोवाळ केलो आनी ते गांवचे लोक एकठांय जालो. तेजो भाव बी दुसरी घरांतल्यान येयलो एकठांय जालो. ती गाडी आडयली आनी ते काडून घेतलो आनी तेंची आनी ते जे आशिल्ले तेंची बाचाबाची जाली. तेन्ना काणकोण पुलिसांक आपयले. पुलीस स्टेशनार देखील अशें कळटा की हे हितून भितर जे 3 जाण आशिल्ले ते तेलंगणाची पुलीस एकलो ड्रायव्हर आनी एकलो थंयचो लोकल कितें तरी केसी लागून येयल्ले अशें म्हण सांगता. स्पश्ट अजून तेणी कांयच सांगूना. काणकोणचे लोक डिमांड करता हें असलें जें घडलां हें काणकोणाक सहन करून घेवचें ना. फाल्यां हेचेर कितें तरी कारवाय जावची अशी काणकोणच्या लोकांची मागणी आसा. त्याच बरोबर फाल्यां 3 सुमार 200-300 लोक पुलीस स्टेशनार वयतले आनी कितें जर कारवाय जावना जाल्यार थंय बसतले असो काणकोणच्या लोकांनी इशारो दिल्लो आसा. The voice for Coin.